रानांतल्यान आसले ते भाऊ कडेन वचून भाऊ अशें अशें मांडले भाऊन ते पद्दतीन आयज करून दिले आयज तेजें ओपनिंगूय जालें आनी उरलां तें काम हे 2-4 दिसां भितरूच जातलें अशें हांवें अशें मागलें देव बरें सगळ्यांक नमस्कार. आज आम्ही तळसाय वयता वाटेर मदीं धारबांदवाड्या पंचायतीक उबे आसा आनी आयज आमी हांगासर स्ट्रीट लायटीचें उद्घाटन केल्लें आसा आनी ह्या टायमार आमचे मदीं हजर आसा आमचे ह्या पंचायतीचे सरपंच बाब महेश नायक, मागीर पंच मेंबर आमचे ह्या वार्डाचे पंच मेंबर आमचे मालू, मागीर आमचे गुरुबाब आसा आपले सरपंच आनी आतांचे पंच मेंबर दामबाब आसा, मागीर आमचो रवी आसा, बाकी सगळे तुमी ह्या गुरू आसा, मागीर आमचो दादी आसा कोळयेचो सरपंच, आमचे येई आनी सगळे बाकीचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे स्टाफ, मागीर आमचो आदलो सरपंच आसा शामू आसा आनी बाकीचे सगळे. तर हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही आयचो हो खूब म्हत्वाचो विशय आसा. हो मालू आमचो सदांच म्हणजे फाटल्यान लागून सांगपा लागलो की तळसाय म्हणपाक ह्या वार्डाक वाटेर म्हणपाक स्ट्रीट लायट ना आनी स्ट्रीट लायट नासलेलो इतलो लॉंग पॅच पळय जो पळय आसा हो म्हाका दिसता कितलेशा वर्सांचो डिमांड आसलेलो. तो कितें जाला आनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान डिपार्टमेंटाच्यान हो सगळो विशय करून आज ही लायन सगळ्या स्टाफान डिपार्टमेंटाच्या आमच्या लायनमॅन म्हणा बाकीचे सगळे स्टाफ जी ह्या सगळ्या लोकांनी हें काम बरे भशेन करून दिल्लें आसा आनी आज आमी आतां आमी उद्घाटन केल्लें आसा. आयच्यान हो विशय जो पळय आसा पळय तो सोंपलो. जशें आमचे मारून सांगता तशें फुडें आनी एक थोडीशी लायन आसा ती वेगळी लायन आमची वयता खंयची की धारबांदोडा टू साकोडे रोडा ती लायन जी पळय आसा ती